आमची मायभास कोंकणी आसा। हांव ही भाशा शिकूं नाका, ती भाशा शिकूं नाका म्हणना, पूण मायभासाचेर प्रेम करा आनी जें प्रेम पोटांतल्यान येतलें तें प्रेम सदांकाळ उरतलें। तें केन्नाच अशें हें जावचें ना, फेड जावचें ना। वयल्यावर प्रेम जर आसत जाल्यार तें फेड जातलें आनी खरेंच पोटांतल्यान जेन्ना एक उमळशीक आसतली ती दवरपाक जाय प्रत्येक तरणाट्यान। मंडळाचो वावर आसा तो कोंकणी ही भास काय मराठीची बोली हांगच्यान सुरू जाता। सो ती भास म्हण सिद्ध करपाक दिल्लो संघर्श, ताच्या मागीर जनमत कॉल, त्या वेळार गोंय वेगळे भाशेच्या आदारार गोंय वेगळें दवरचें म्हणून आमचे म्हालगड्यांनी केल्लो वावर, हे सगळे लोक कोंकणी भाशा मंडळा कडेन संबंदीत आशिल्ले। सर्गेस्त भरत नायक आनी बाबली नायक हांणी दोगांयनी ती कानार तांचे पडले की अशें मराठी भाशा राजभाशा करपाची तेणी थरयलां म्हणून। हे दोगूय गाडी घेवन बावडे सगळे गांव वर पावले सांगपाक अशें चल्लां। म्हटल्यार राजभास कायदो लागू करपाक हालींसराक कांय प्रमाणान वावर सुरू जाला। म्हाका खबर राजभाशा संचालनालय सद्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दिता, पण एक्चुअल ते लोक थंय त्या त्या खात्यांनी वचून त्या ऑफिसांनी वचून परिपत्रकां जावं जो वेव्हार आसा तो कोंकणींतल्यान केलो जाल्यार मागीर म्हणपाक शकता की ते तांणी प्रशिक्षण दिलां तें लागू जालां। ताचे भायर हेर आस्थापनां आसात। आतां तूं बँकी घेव, हेर प्रायवेट इन्स्टिट्यूट्स खंयचे कितें घेव, ते लोक आमकां कोंकणीक हेंच करिनात। तूं खंयचेच बँकेंतलें फॉर्म जावं खंयचे तुका हाजेर सुद्दां मोबायलाचेर कॉल येतले, कोंकणी कॅरच करना। हो अप्रोच तांचो हो कर्नाटकाक दिसचो ना, दक्षिणेक दिसचो ना। म्हणटकच आमी राजभास कायदो लागू करपाक खूब फाटीं आसा आनी दुर्दैवान हें आमच्या भितर आशिल्लो मतभेद हें एक मेन कारण, जो प्रेशर जो सरकाराचेर जावं जे वेगवेगळ्या खात्यांचेर येवंक जाय तो पडना। गोंयच्या कोंकणीचो जाता कित्याक दुस्त। आतां पळय, हांव मुखेलमंत्र्याचेर कांय वायट उलयना, थोडें मानून घेतलें तेणें। आतां आमकां खूब नवे पिळगेची गरज, आतां व्हडें फुडें वचूंक जाय। एवढ्यान कितले लोक बसतलो आनी कितें कितें सगळ्यो गजाली जाणून जाग्यार पडूंक जाय जाल्यार त्यो पडटल्यो जाल्यार आमी सगळे एकवट्यान येवपा जाय। रोमी रोमी म्हणून गेले जाल्यार विचार जाता, इस्कॉलांनी रोमी सुरू, रोमी आमची भारताची भाशा न्ही, रोमांतली भाशा, आमची नागरी लिपी, आमचे गोंयची लिपी। हांव नागरीत भाशा म्हणना, सॉरी आमची संस्कृत भाशा, तातूंतल्यान त्यो गजाली जाल्या गेल्यो। कित्याक व्हडले वाद घालून एकच हे मरे एकठांय हातूंय घालूंक जाय ते। रोमींतले कांय साहित्यक आसतात देवनागरी येवपा जाय, लोकांक कळपा जाय देवनागरींतली रोमींतल्यान आसा, तुमकां बरोवंक शकतात तुमी, पूण तें करूंक सोदिनात। आतां गोंया पुरते घे जाल्यार रोमी आनी देवनागरी। आतां रोमी खातीर आमी कोंकणी भाशा मंडळ आमचो स्वताचो वावर आसा। आमी जी कांय संस्था आसात रोमीचो हें घेवपी, तांचे बरोबर कांय जंय आमचें पडटा त्या बरोबर आमी काम करतात, आमी पुरस्कार दितात। त्या भायर आमचें एकूच म्हणणें की राजभास कायद्याक हात लावचो न्ही आनी शिक्षणाक, आनी ताका कारण आसा। शिक्षणाक इतल्या खातीर की वर्गा भितर धर्मा प्रमाणे वर्गवारी जावची न्ही, गोंयकारा भितर ही फूट धर्मा प्रमाणे हे तरेचे संस्कार गोंया भितर नाशिल्ले आनी आमचे जो धार्मीक एकोपा आसा पळय तो आमी ताका तड दिवंक जायना। दुसरें कोणाक दिसता जाल्यार गेल्ले हांवें वर्धापन दिसाकूय म्हणिल्लें, तुमी फटयलें बी म्हणटा पळय, साहित्य अकादमीन हो निर्णय घेतला एक भास एक लिपी, हे कोंकणी पुरतो मर्यादीत न्ही, ताणें हे तरेचे विशय हेर भाशेनी आसात म्हणून हो निर्णय घेतला। भाशा मंडळाचो अध्यक्ष त्या वेळाचो चेतन आचार्य
म्हणजे म्हाका त्या वेळाचेर अध्यक्ष बी इतले व्हडले हे नासले, म्हणजे कितें आसता काम कोण बी अशे व्हडले सुद्दां. आनी त्या वेळाचेर अन्वेषा आनी प्राची ही दोग जाणां आनी सुरेल म्हणून, सो ती तीग जाणां कॉर्डिनेट करताली युवा महोत्सव. आनी म्हाका त्या वेळाचेर वयस हे सामकी एकदम खंय तरी व्हडली आसा सामकी अशी तें जालें एक्चुली. आनी मागीर जेन्ना युवा महोत्सव सोंपलो तेन्ना सावंड सिस्टमा कडेन असो बेश्टो रावलो, चल थाकला हे बी. एक सामकी गजाल बेस्ट जाली. त्याच्या उपरांत हांव जो भाशा मंडळाक लागीं जालो तो अजुनूय आसा. ती गजाल म्हणजे चेतन भाईन येवन म्हाका डायरेक्ट हग केलें. म्हणजे कांयच सांगूंक ना, युवा महोत्सव बरो जालो काय कितें काम केलें आनी हें जालें, डायरेक्ट येवन हग केली आनी तो सामको म्हाजो टर्निंग पॉयंट आसलो. तरणाट्याच्या काळजांत कोंकणी रिगयतले, कोंकणी अस्मिताय जर रिगयतली जाल्यार कितें करपाचें. आनी मागीर आयलो जल्म जालो युवा महोत्सवाचो. ह्या युवा महोत्सवाक कोंकणीची घुडी घेवन गोंयकाराचो स्वाभिमान जागोवपाक जे तरणाटे माचयेर नासतात, हातले हजारांनी येतात. पूण काळांतरान तुका ते चाळून तुजे कडेन ओडटा, कारण दुसरें जनरेशन लिडरशीप आसा ती तशीच, तितल्याच निस्वार, तितल्याच तळमळीन, तितल्याच ध्येयान आपणालें वावर 24/7 कोंकणीच्या वावरा खातीर दिता आनी तेंच आकर्शीत करता. भाशा मंडळाची प्रगती वाडली, सगळे कामां वाडली. तेन्ना एक मनीस आसतालो, आतां 10 मनीस काम करता थंयसर. सो भाशा मंडळ फुडें पावली. म्हाज्या हेच्या प्रमाणे ऑब्जर्वेशना प्रमाणे पयलीं तशें जातालें की पेडण्याच्या शैलीन कोण आसा जाल्यार फकाणां मारताले, हे जाताले. पूण आतां बरेचशे चेंजीस जाल्या आनी लोकांक, पेडण्याच्या लोकांक दिसतालें की पेडण्याची भाशा भायर मारता म्हणून, तोंड सावथाचेच लोक. पूण ना, तशें जावंक ना. कारण कोंकणी भाशा मंडळान स्वता येवन म्हाका दिसलें की तशें कांयच ना म्हणून. कारण युवा महोत्सवाच्या स्टेजीर 2-3 हजार फुड्यान हांवें स्वता कंपेरींग केल्लें, सगळ्या पेडण्याच्या शैलीन केल्लें. आनी तेन्ना इतको म्हाका बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. सगळ्यांनी म्हटलें बरें जालें अशें. म्हणटकच म्हाका अशें दिसलें की तसलें कांयच ना, हो फक्त एक विचारश्रेणी आसा की अशें आसा म्हणून. म्हणटकच तो बदलपा खातीर आमी पेडण्यान हें करतले म्हणजे करतले अशें आमी ध्येय घेतला आनी कोंकणीचो अर्थ करतलेच. आयज आमचे कडेन कोंकणी भाशा मंडळ 62 सुद्दां जाली जाल्यार आमचे कडेन लिडरशीप जी आसा ती हांव एक सोडलें जाल्यार सगळीं यंग तरणाटी आनी विथ अ मॉडर्न अप्रोच. आनी तोच जाणकारांचो आमकां मार्गदर्शन आसतात, तांचे गायडन्सूय आसतात. त्या भायर आमगेलें म्हणून कितें वेगळो दृश्टिकोन आसा तो घेवन आमी मुखार सरतात. कोंकणी भाशा मंडळ एकदम थळाव्या लेवला कडल्याकूच पळयता. तशेंच फक्त भुरग्यां खातीर कवनाणी हें काडून न्ही, तर प्रायमरी पासून ते सेकंडरी लेवल पर्यंत, हायर सेकंडरी लेवल पर्यंत टिचरांचे कंटिन्युअस वर्कशॉप आसता. बाल साहित्य परिशद घडोवन हाडटा. मागीर जशें शेणै गोंयबाब कथामाळ आसा, त्याच्या अंतर्गत टिचरांक वर्कशॉप्स घेता, कार्यशाळा घेता. त्या प्रमाणे हो जो उपक्रम आसा त्या प्रमाणे कोंकणी भाशा मंडळ कोंकणीची उदरगती खातीर वावुरता. कोवीड काळान म्हाका दिसता कोंकणी भाशा मंडळ पयली संस्था आशिल्ली जाका दिसलें की हें बेगीन जावंक जाय, कारण हेर विशयान आमकां गुगल केलें की सगळें मेळटलें कंटेंट, कोंकणीन मेळचें आनी कोणें कोंकणीची फकाणां मारूंक जायना म्हूण आमी ज्या ऑनलायन मिटींग घेवन कंटेंट केलें तातूंत तुमी बी आशिल्ली. सो आमची गती इतली आसा की पूण एक मान्य की जितल्या प्रमाणान जाय तितले प्रमाणान जायना, ताका एक आर्थीकूय बळ जाय पडटा आनी मनुष्यबळूय जाय पडटा आनी आमकां हेरूय कार्य. पूण आमचो भर फोकस कोंकणी भाशा मंडळाचो आजुनूय ह्या गटा कडेन आसा, कारण आमकां दिसता भुरग्यांक सांबाळ्ळें जाल्यार कोंकणीचो फुडार उरतलो आनी भुरग्यांक आवड निर्माण करतले, तांकां जें माध्यम आयच्या आधुनीक काळान हेर भासो दिता त्यो कोंकणीन दिवच्यो म्हूण आमचो खूब प्रयत्न आसा. आतां ते सगळें विजन बदललें. आतां पुस्तकांनी मेळटा तेन्ना तितलीं पुस्तकां येनाशिल्लीं. आतां प्रत्येक जाण बरे लोक आमचेर वायट उलोवपी सुद्दां लोक बरीं आमच्या हातून आयल्या, विचारवंत बरीं पुस्तकां आयलीं.
आनी भुरग्यांक सांगपाची गरज ना, भुरग्यां आमच्यान फुडें पावली म्हणून आतां भाशा मंडळ नवी पिळगी. शाणी मस्ती हो प्रोजेक्ट करपा फाटलो हेतूच आशिल्लो की गॅदरिंगाक लोक डोला रे डोला करता जावं आनी हें करता आनी कोंकणी भितर थोडीच मोजकी पदां आसा. आमी नुस्तेकारां जावं आनी अशींच पदां आशिल्लीं. वेगळे भुरग्यांचे विशय घेवन तशी पदां ना. पूण शाणी मस्ती प्रोजेक्ट आमी हातांत घेतिल्लो. आज ती आमी शाणी मस्ती 8 मेरेन पावल्यात आनी हें पावतलें जाल्यार हें भुरग्यांक गॅदरिंगाक जावंक जाय. सो आमी पेट्रोल प्रोग्राम स्टार्ट केलो जो आमी मनोहराय सरदेसाय हांकां भेटयला आनी ताका रिस्पॉन्स इतलो आसा कारण जे आमी पळय कॉन्सेप्ट घेता गितांचे मम्मालो पदर जावं रेल्वेचे दिका दाखोवपी दरे परे मरे उरे जावं अशे खंयचे जे जे भुरग्यांक लागतात जावं म्हाका शाळेंत वया जावं अशे वेगवेगळे विशय घेवन आमी गितां बरयतात जे भुरग्यांच्या विश्वांतले आसा आनी ताका बरे तरेन संगीत त्या प्रमाणे योग्य ते संगीत दिवन आमी ही सीडी तयार करतात. कोंकणी भाशा मंडळाची जी कार्यावळी आसा ते आमी पेडण्यान हाडटात. म्हणजे आमी सुरवात केल्ली ती पेटुला कडल्यान. म्हणजे पयलीं म्हटल्यार भुरग्यांच्या मनान एक बरो इव्हेंट वचूं न्ही नाच आनी गाण्याचो असो तो सुरू केलो. तो सुरू केल्या उपरांत एक बरो एनवायरमेंट जालो आमचो क्रिएट. शणै गोंयबाब कथामाळ ती वर्सान वर्सां जातालीच. आमी प्रत्येक स्कुलान मेळून पर्सनली लेटरां दिवन आमी ट्राय केले भुरग्यांक पार्टिसिपेट करपा खातीर आनी तो एक बरो आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो. आनी पेटुला कडल्यान इतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो की मराठी शाळेच्या टिचरी म्हणजे शिक्षिका ती म्हणटाली की पेटुल केन्ना भाशा मंडळ ती भाशा मंडळ रूम ना तेन्ना कितें तूं लायब्ररी एक आनी तेतूंतले रूम शाळा बिळा तशी नाहली. आतां आमकां शाळेची एवढी पदवी आमचे कडेन कोंकणी भाशा मंडळाक शाळा आसा इतलीं भुरग्यां आसा इतलीं भुरग्यां आमचे बरे तरेन प्रोग्राम करता. शिक्षण कशें की नॉवलां ती नॉर्मली कितें म्हणटा तें भुरगीं करता नवे भाशा मंडळ ती भाशा मंडळ उरूंक ना. अजून काय आमी म्हणपाक शकना जालें सगळें जालें आनी सोंपलें म्हूण. कारण जी अनास्था वेगवेगळ्या मळार आसा तातूंत खूब काम करपाचें आसा. स्पेशली चड करून कोंकणी राजभाशेचो कायदो लागू करप आनी शिक्षणीक मळार. सो हें काम अजुनूय आसा आनी जी आमच्या जाणटेल्यांनी म्हालगड्यांनी परंपरा संघर्षाची संघर्श संघटन आनी विधायक काम ह्यो 3 गजाली 3 मळार भाशा मंडळाक करच्यो पडटाले तेन्नाय आनी ते अजुनूय करच्यो पडटा आनी तें काम चालूच आसा. The voice for Goy.